बाप तू किती दिसता एक पुलिसाक तुगेले पर्स आहा ती मेळ्ळी आसा तुका आता ज्या सध्या जे परिस्थिती आसा इंडियान असले मनीस असल्यार आमी बरे हातीन आसा म्हणून आमकां कॉन्फिडन्स येता की आमचे गोंय जे आसा ते गोंय माणकुलें आसा आनी गोंयान भितर अनेक प्रामाणीक लोक जे आसा ते तुमकां पळोवपाक मेळटात म्हणून आमी गोंय हे गोंयकारां म्हणटा आनी गोंयांत सगळे धर्माचे लोक एक बरोबर अशे पद्दतीन रावतात की आपली फॅमिलीचे आमी अनेक लोकांची पर्सी ज्यो पडटा त्यो अनेक लोक जे आसा प्रामाणीकपणान तांकां फोन करून किंवा तेंची घरांनी कॉन्टॅक्ट करून ह्यो पर्सी त्या मनशा फुडें पावयता आतां आमचो मोहम्मद फराज जो आसा तेजी पर्स जी आसा आमची सांग्यार पोलीस स्टेशनार काम करपी संतोष नायक हो पुलीस जो आसा तेणी ही पर्स ताका वाटेर मेळ्ळी कागोडे मेळ्ळी आनी तेणी लगेच आमकां कॉन्टॅक्ट केलो तशें आनीक काही लोकांक कॉन्टॅक्ट केलो आनी आमी जेन्ना कॉन्टॅक्ट केलो ताका जेन्ना तेजी पर्स जी आसली ती पर्स ताका आपूण आमी तें दिल्ली आसा संतोशाचें प्रामाणीकपणा हे प्रत्येक जर पुलीस डिपार्टमेंटाचो कोणू आसा हे जर प्रामाणीकपण जर करीत जाल्यार ते आमची प्रामाणीकपणा फक्त गोंयांत दिश्टी पडटा आनी गोंयाक ताका लागून म्हणटा आमी परत एकदां गोंयकार हे गोंयकार आसता म्हणून आनी अशें करून आतां ते मोहम्मदाक जे तेजी पर्स आहले आनी तेजे पयशे जे आहले जवळ 6,500 पयशे आहले ते ताका दिल्ले आसा म्हणटकीर आमी परत एकदां इन गोवाच्या मार्फत आमी संतोशाक मुद्दाम करून देव बरें करूं म्हणटा कारण अशीच प्रामाणीकपणा हेणी आपल्या जी ड्युटी करता ते ड्युटी भितर करची देव दिवपातले भरपूर दिता कारण एक म्हण आसा एक महालक्ष्मी आनी कुबेरा सोडून पयशाची गरज बाकीच्या सगळें आसा पूण तेणी ह्या पर्सीक कितले पयशे आसा तेच ना पळयला जेन्ना ताका विचारलें तेणी 6,500 आसून सांगलें तेणी स्वताक ते मेजले आतां ते 6,500 आसा हो अशी प्रामाणीकपणा पुलीस डिपार्टमेंटाचे आमच्या संतोष नायक हेजे कडेन पळोवपाक मेळ्ळें आसा इन गोवा